गोयच्या विरोधकांच्या युतीचें तुझे माझे जमेना तुझ्या वाचून करमेना अशें जालां. पणजे युतीची मिटींग आसली खंय. युरीन विजयाक ऐन वेळार मिस कॉल दिलो. कॉल पळयलो आनी रोखडोच पावलो करपाक आतां विजय कितें हनुमान न्हू वा सुपरमॅन. युती धर्माचे मिटिंगेच्या मिस्ड कॉलाक घेवन विजयान अजाप उक्तायला. भाजपाक सत्ते भायर करपाक जाय. बीजेपी सरकाराक घरा बसयतले जाल्यार विरोधकांची युती साप्प गरजेची अशें विजयान कितलेशेच खेपे सांगलां. काँग्रेस म्हणटा आपूण बीजेपी विरोधी. गोवा फॉरवर्डय बीजेपीक देंवोवपाक सोदता. बीजेपीक विरोध हो दोगांचो समान केंद्रबिंदू. पूण बीजेपी विरोधी विचार कृती रुपांत हाडपाक वेवस्थीत मिटिंगो जावन चर्चेंतल्यान एकमत जावपाक जाय. स्ट्रॅटेजी आखून फुडें वचपाक जाय. दाखोवपाक एक आनी भितरल्यान फितूर अशें जावंक फावना. हें लास्ट सेशन आसूं येता पूण आपूण हे खेपे खंयच कमी पडचो ना. विजयान आत्मविस्वास उक्तायला. बिहारांत विरोधक एकठांय नासतना बीजेपीक तांक दाखोवन दिली. गोंयांतय ही तांक दाखोव येता. आयकात विजयाक. युनायटेड ऑपोजिशनाची मिटींग असली तुमकां बीन कितें आसलें? म्हाका कसलेंच इंटिमेशन हे मिटिंगेचें ना. तुमी आतां म्हाका हो प्रश्न विचारतात फातोर्डा. मिटींग आतां चालू आहा एसेंब्ली कॉम्प्लेक्सान पर्वरी. हांव कांय पायलट न्ही आनी म्हजे कडेन कांय विमान ना आतां वचून पावपाक थंय. सो इंटिमेशन नाशिल्लें म्हणून म्हाका खबरूच नाशिल्ली मिटींग आसा म्हणून म्हाका मिडिया कडच्यान कळ्ळें. एकल्यान न्यूज हबांतल्यान म्हाका एक फोन आयलो आनी मागीर तांणी फोनूच घेवपाक परतो करता म्हणलो. ताजे मदीं एक सेकंडा खातीर ऑपोजिशन लिडराचो मिस कॉल मेळ्ळा. म्हळ्यार 7 मिनटां 5 जावन 7 मिनटां आतां जस्ट नाव. सो तो नांवा खातीर ताणें केला आसतलो पूण म्हाका कसलेंच इंटिमेशन ना. इन एनी केस हांवें जें 4.5 वर्सां केल्लें आहा म्हणल्यार बीजेपीच्या सरकाराक एसेंब्लीन एक्सपोज करप लोकांचे विशय घेवन आनी लोकांचे विशय आमी मागिल्ले आहा घेतिल्ले आसा कंपायल केल्ले आहा आनी जे भशेन बीजेपी सरकाराक एक्सपोज करूंक जाता तें हांव करीत रावतलो. आनी हें म्हाका दिसता हें लास्ट सेशन आसूंक शकता. हे लास्ट सेशनान हांव कमी पडचो ना. युनायटेड ऑपोजिशन आसूं वा नासूं हांव जें म्हजें काम करूंक जाय तें करतलो. अशांनी बीजेपीक हारोवप शक्य जातलें खंय तरी? तुमी ऑपोजिशन आसा एक सायडीन. ना म्हाका दिसता बीजेपीक हारोवपाक पळय युनायटेड म्हणटा तें कितें? युनायटेड म्हणटा तें खरेंच युनायटेड आसपाक जाय. तें दिसपाक युनायटेड आनी भितरल्यान फितूर तशें जावन युनायटेड जायना तें. सो तेंच गोंयान आज मेरेन दिश्टी पडना म्हणून तें ऑपोजिशन मातशें वीकशें दिसता. म्हणून आमी बीजेपीक ताजे मागीर हें युनायटेड ऑपोजिशन आसतनाय बी हारयलेली आहा खूब कडेन. सो अशें न्ही की इट इज इम्पॉसिबल. हें करूं येता. आनीक आतां खूब कडेन अशे प्रयोग यशस्वी जाता ते दिश्टी पडटा. प्रशांत किशोर जे आज बीजेपी नॅशनल प्रेजिडेंटाचो मतदारसंघ जो ताणें व्हेकेट केलो राज्यसभेन वचपाक त्या मतदारसंघान बीजेपी 1995 केन्नाच हारूंक ना. ती आज हारल्या. हाजो अर्थ कितें? थंय युनायटेड ऑपोजिशन आशिल्लें नाशिल्लें पूण एक बरें फोकस्ड ऑपोजिशन आशिल्लें. तें बरें फोकस्ड ऑपोजिशन घेवन बीजेपीक हारोवं येता हें ताणें दाखोवन दिल्लें. बिहाराक हें गोंयानूय आमी दाखोवंक शकता.